बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. स्तोत्रांचें पुस्तक 9:5 वोळ 6. भितर सोरात मान बागोवया, शास्त्रांगी पडुया, आमच्या रोसणारा देवाक पांये पडुया. प्रितीच्या भावा भयणांदो, देवाचे कृपेन भरलेलो देस तुमकां आवडटा आनी माई मोगाचो येवकार दिता. आयचो आमचो विशय सर्वेस्पराची भोक्ती करतल्यानो ताचेर काकलुतीचेर पातयेवन रावात आनी तुमचें इनाम तुमकां मेळटलेंच. आमच्या सोम्याक बुजोवंक आनी ताच्या सांगाताक मागण्यांत वेळ सारूंक केदें व्हडलें बाग. आमच्यो अचोकतायो तो समजता, आमच्यो गोठायो ताका थाव्यो. आमच्या जिविताचे आटेविटे दूख पिडा संकोश्ट उपद्रे आनी सूख संतोश ताच्या दोळ्या मुखारूच आसा. स्तोत्रांचें पुस्तक 30:7 वोळ 5 अशें आमकां सांगता. तुजें जिवीत सर्वेस्पराच्या हातांत घाल, ताचेर विस्वास दवर. गरज तें तो करतलो. तुजें बरेंपण उजवाडटें दिसा पुर्यान उदेतलें. तुजें प्रमाणीकपण दोनपाराच्या वोतावरी परजळटलें. आमचें जिवीत परजळीत करतलो जेजू ह्या वेळार ह्या पवित्र वस्तींत पवित्र आल्तारार हाजीर आसा. आमचें जिवीत आनी जिविताचे सोर भाग ताच्या पांयां तळा दवरुया आनी आमचे जिणेक नवी नदर नवी दिशा फावो कर म्हूण भावार्थान जेजू लागीं मागुया. मोगाच्या जेजू, तुज्याच व्हडा मोगान आनी कृपेन तुवें आमकां एकठांयलें. देखून आमी तुका वाखाणटाव. तूं स्वर्गार संवसाराचो धनी. तूं आमचो सोमी, आमचो रोसणार. भावार्थान आमी मांडून घेताव. आमचें सर्व जिवीत घेवन आमी तुजे सामकार येताव आनी ल्हानविकायेन आनी भोक्तीपणान आमची मान बागोवन आमी तुका नमस्कार करताव. गीत गावया. Come and worship. Come and worship, royal priesthood. Come and praise Him, holy nation. Worship Jesus, our Redeemer. He is precious.
of glory. Hallelujah. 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 Noman Gloria. Stuti Mohima. Vakaluya. Povisobe. Stuti Jesu. Tarukamso. Moladikto. Moime Vondrasa. Hallelujah. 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 लुकाचें शिव वर्तमान आवेस वोल 17 वोळ 3 चोत्राय दोरात तुजो पेलो तुजे चूक कोरीत तर ताका शिटकाय आनी तो आपली चूक वळखून घेतीत जाल्यार ताका बोगस. आमचो आख्खो धर्म एकाच उतराचेर आटापलोलो आसा, तें म्हणल्यार मोग. मोग देवाचो आनी मोग पेल्याचो. लुकाचें शिव वर्तमान आवेस वोल 6 वोळ 27 जेजू म्हणटा, तुमच्या दुस्मानाचो मोग करात. कोलकत्ताची मदर तेरेसा म्हणटाली, लव अंटील इट हर्ट्स. तुका दुखो पर्यान मोग कर. आमचेर जळटात तांकां बरें करप, शिराप सोडटल्यांक आशिर्वाद दिवप, वायट करतल्यां पासत मागप, एका पोल्यार मारल्यार दुसरो पोलो दिवप. अशें करप म्हटल्यार आमकां दुखयतल्यांचो मोग करप. जेन्ना दुसरो आमकां दुखयता ताका बोगसूंक ताचे पासत मागोवंक आमकां खूब अवघड जाता. पूण जेजू कुर्सार उमकळटाना आपणाक कुर्सार खिळायतल्यांक बोगसून एक सुपूर्ण मोगाची उदाहरण जालो. आनी आमकांय दर एकल्याक अशें करूंक जेजू आमकां आपयता. आमची नदर कुर्सार उमकळटल्या जेजूचेर मारुया आनी आमकां दुखयतल्यांक आनी आमी दुखयलोल्यांत तांचो उगडास करुया.
जेजू लागीं बोगसोणें मागूंक गीत गावुया बोगोस म्हाका. पातकांत हांव जियेला जेजू बोगोस म्हाका. पातोक हांवें गेला सोम्या मोच्या. पातोक मोचें जेजू काळजांत मोच्या रिगला. पातोक हांवें गेला सोम्या मोच्या. पातोक मोचें जेजू ओतम्यान मोच्या रिगला. पातोक हांवें गेला सोम्या मोच्या. पातोक मोचें जेजू कुटुंबांत मोच्या रिगला. पातोक हांवें गेला सोम्या मोच्या. पयलें तेसोलिनकारांक 4:5 व्होळ 18. आमी खंयचेय परिस्थितीन आर्गां दियात कित्याक जेजू क्रिस्ता सोवें अशें करून तुमी देवाची खुशी पाळटात. देवान आमचे सोवें केल्ल्या सगल्या बरेपणाचो उगडास करुया आनी ल्हान ल्हान मागणी बापाक उबारुया. एका एका मागण्या फाटल्यान आमचो जबाब गावून जातलो. बापा तुका आर्गां दिता तुज्याच मोगाक कायन करता. बापा हो सोबीत सुंदर संवसार रचून तो जिनोस्वाद झाडां पेडांनी सावजां मोनजातींनी बोल्लाय देखून. बापा तुका आर्गां दिता तुज्याच मोगाक गायोन करता. बापा तुका आर्गां दिता तुज्याच मोगाक गायोन करता. सगळी रोचणी मोदे तुवें बापा मनशाक तुज्या सारकेचो रोसलाय देखून. बापा तुका आर्गां दिता तुज्या मोगाक गायोन करता. बापा तुका आर्गां दिता तुज्या मोगाक गायोन करता. आमकां तुवें जिवीत दिलाय आनी मोगान आमची राखण करताय देखून. बापा तुका आर्गां दिता तुज्या मोगाक गायोन करता. बापा तुका आर्गां दिता तुज्या मोगाक
आनीक वाटेन आमचो परामोस करूंक आजून पासून तूं आमकां बरे यादनेक आनी सिस्टर फावो करताय देखून. बाप्पा तुका अर्गां दिता तुझ्या मोगाक गायोन करता. बाप्पा तुका अर्गां दिता तुझ्या मोगाक गायोन करता. आमच्या कुटुंबा मोगाची आनी सोंसणिकायेची केल्याय देखून. बाप्पा तुका अर्गां दिता तुझ्या मोगाक गायोन करता. बाप्पा तुका अर्गां दिता तुझ्याच मोगाक गायोन करता. मिसाचे भेटेंतल्यान तुज्या पुताक जेचूक तूं आमकां दिताय आनी तुजे अमोलीक उतरांतल्यान आमकां जिविताची वाट दाखयताय देखून. बाप्पा तुका अर्गां दिता तुझ्याच मोगाक गायोन करता. बाप्पा तुका अर्गां दिता तुझ्याच मोगाक गायोन करता. देवान आमची सवें केल्ल्या सगल्या बरेपणाचो आमी आपुरबायेन उगडास केला आनी ताका दिनवासला. ताच्या बरेपणाचो आमच्यान केन्नाच थाव घेवंक जावचो ना. आमचो देव आमचो मोग करता, ताका आमचो हुस्को आसा. हे वेळार तो आमचेशी उलोवंक सोदता. ताचें उतर आयकूंक सगळीं उबीं रावुया. सिराकाचें पुस्तक आवेस 4:2 वोळ 1 ते 11. म्हज्या पुता, सर्वेस्पराची चाकरी करूंक तूं आशेताय जाल्यार ताळणेक तयार राव. प्रमाणीक काळजाचो जा, थीर राव आनी हाल उपद्रे येता तेन्ना भिवू नाका. तुज्या जिविताचे शेवटाक तुका मान मेळचे खातीर ताका गोट वेंग मार आनी ताका सोडी नाकाय. तुजेर येता तितलें तूं मानून घे आनी तुजे खालते गोतीर वायट बरें जाता तेन्ना सोंसणिकाय घे. कित्याक भांगार उज्यांत घालून तपासतात आनी विचून काडलोल्या मनशांक हिणपणाचें कोरनात. ताचेर विस्वास दवर आनी तो तुका पावतलो. नीट मार्गार चल आनी ताचेर भरवंसो दवर. सर्वेस्पराची भोक्ती करतल्यानो ताचे काकलुतीचेर पातयोर रावात. भिवून पडोनात जावंक रस्त्या भायर चलो नाकात. सर्वेस्पराची भोक्ती करतल्यानो ताचेर पातयोन रावात आनी तुमचें इनाम तुमकां मेळटलेंच. सर्वेस्पराची भोक्ती करतल्यानो बऱ्या वस्तूक आनी सासणाच्या संतोशाक आनी काकलुतीक आशोवन रावात.
पुर्वजांच्या पिळग्यांचेर नदर मारात आनी पळयात. सर्वेस्पराचेर विस्वास दवरपी कोण तरी लोजेक सांपडला वो ताचे भक्तीचे मार्गार तिरायेन चलतल्यांक ताणें केन्ना तरी सोडला. वो ताका उलो मारतल्याक आपले कान बेरे केले जायत, कित्याक सर्वेस्पोर काकलुतवण आनी मोगाळ तो आमची पातकां बक्षिता आनी दुखी कोश्टांच्या दिसांनी तो आमकां पावता. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. सोबार झाडां आमच्या वातावरणांत आमी पळयता. आमच्या शापाय शामायन आपल्या भुरगेपणान पळयलोलीं आजून पासून पळोवंक मेळटात. जायतीं थोडीं काळांतूच उमटून पडलोलीं पळयतात. हाचें कारण म्हणल्यार ताची खोलाय चड भितर ना. खडप सांपडटच तीं थकतात आनी हारतात. खडप फोडचे बदलेक खडप झाडाच्या मुळाक फोडून उडयता आनी हुस्कोत करून उमटून उडयता. आमचो बाबाट थीर आसना तेन्ना आमच्या जिविताक अशेंच घडटा. एक ल्हानशी गोडणी तुमकां सांगता. एका गांवांत एक फिरगोचेन सदांकाल मिसाक येवपी एक मनीस अकस्मात थोडे दीस येना तो पळोवन पादविकाराक खोंत जाता आनी कितें जालां काय म्हूण तो चिंतूंक पडटा. दुवेंत पडला काय, कामा संबंदान दुसऱ्या घरा पावला काय, अशे साबार विचार ताच्या मनांत येवंक लागतात. सुमार 4 दिसांनी उपरांत जेन्ना पादविकार ते मनशाच्या घरा वाटेन पावोन सोदता तेन्ना ताका ताचो उगडास जाता आनी तांगेर भितर सोदता. भितर सोदतना तो मनीस ताका आपले पोरसान झाडां शिंपतना मेळटा. ताका पळोवन पादविकार खोशी जाता आनी उलोवपाक सुरू करता. तूं दुवेंत आसलोय वो गांवा भायर गेल्लोय अशें विचारतोच तो मनीस ना म्हूण जाप दिता. अजाप जावन पादविकार ताका मिसाक कित्याक येनासलो काय म्हूण विचारतोच तो मनीस अशी जाप दिता. मिसाक येवन म्हाका कांयच मेळोना. हांवें जायतें मागलें, कांयच म्हाका मेळूंक ना. बोलतेंच जाल्यार हांव म्हजो वेळ बेश्टोच विबाडटां. पादविकारान ताचें सगलें आयकोन घेतलें आनी उपरांत ताच्या पोरसांतल्या झाडांक पळोवन अशें म्हटलें. झाडां पळोवंक एकदम जिवाळ दिसतात, रोशरोशीत पानां आनी फुलां. तूं असो सदांकाल उदक घालपाक चुकयना? ना फादर, केन्ना केन्ना चुकता आनी अशें घडल्यार पानां बावतात, फुलांतली सोबाय वेता. पादविकारान ताका जाप दिवन म्हटलें, बरें सांगलें तुवें. आमचें आत्मीक जिवितूय अशेंच कितें. एक दीस जेजूच्या आसण्यांतलो कुशीन पडल्यार आमी बावतात आनी जितलीं आमी पयस पयस रावता तितलीं आमी बावोन सुकोन वेता.
दर दिसा आमी मिसांत वांटो घेता. आमची मागणी बापाक उबारता आनी आमी मागता तितलें वस्त आमकां मेळना जातोच आमी निराशी जाता. जे मेरेन आमी ताच्या आसण्यान जियेता ते मेरेन आमकां कांयच एक उणेंपण दिसना. पूण ताच्या संबंदांतलीं कोडसोरून जियेता तेन्ना आमचें जिवीत अशेंच बावलोल्या फुलां सारकें जावन आमच्या जिविताक कांयच अर्थ आसना. आयज जेजू आमकां सर्वेस्पराची भोक्ती करतल्यांदो ताचे काकलुतीचेर पातयेवन रावूंक उलो मारता. आमचे कसलेय कोश्ट येवं पिडा येवं निराशी जावचें न्हय. देवाचेर पातयेवन भावार्थान मागता तितलेंय आमकां मेळटलेंच हो भावार्थ आनी विस्वास घेवन फुडें वचुया. मिसाक एक वर जेजूच्या मासा रोगतान वांटो घेवन जी खुशालकाय आमकां मेळटा ती खुशालकाय जिवितान जियेवया. आनी हें कशें करूं येता. पयलें जिवंत जाल्ल्या जेजूची पाटलावदानां कशीं सगल्या कडेन खुशालकायेन जियेवया. दुसरें हांसतें तोंडान एकामेकाक जाप दिवया. तिसरें गरजेवंतांक तोंड पळोवन न्हय पूण गरज पळोवन पावोवया. चवथें कोश्ट दूख पिडा येता तेन्ना जेजूच्या कुर्साचेर नदर थिरावून आनी ताचेरूच बावार्थ दवरून सगलें निराशीपणाचेर आड झुजुया. पांचवें निराशीपणान जियेतात तांच्या जिवितान खुशालकायेचें खिण फाकोवंक वावरुया. आनी हे सगळे वस्तू करून स्वर्गार आमचो इनाम जोडूंक आमी आयतीं जावया. देवाच्या उतराचो आदार घेवन ह्या वेळार आमची मागणी बापाक उबारुया. दर एका मागण्या फाटल्यान आमचो जबाब जावं दी. दोनया देवा आयक आमचो ताळो भोक्तीपणान मारतात उलो. पवित्र मिसाची भेट जावन आसा व्हड्यांतलें व्हडलें मागणें. तातूंत ध्यान मनान शिताबेन आनी उर्बेन वांटो घेवन सगळे क्रिस्ती पोरचेक देवा आनी एकामेका सोवें मोगा इश्टागोतीचो संबंद तीर गोट करूंक वावुरल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. जबाब दोनिया देवा आयक आमचो ताळो भोक्तीपणान मारता उलो. देवाच्या उल्याक कोशे मनान आनी उदारपणान जाप दिवन देवाच्या मोळ्यांत वावरूंक आमची भुरगीं तरणाटीं आनी सगलीं फुडें चल्ल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. जबाब दोनया देवा आयक आमचो ताळो भोक्तीपणान मारता उलो. दूख पिडा कोस सोंसतल्यांनी आपल्या जिवितान निराशीपणाक जागो दिना जावं पूण आपल्या परिस्थितीन भावार्थाची बोरवशाची आनी सोंसणीकायेची देख घेवन ती पावल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. जबाब
दोनया देवाक ऐक आमचो ताळो भक्तीपणान मारता उलो. आमी सोमेस्तांनी आमच्या भावार्थाक तांय उपजलोलो दुसऱ्या चोवें हुस्को दवरून गोरचेक सांपडलेल्यांचेर आदाराक पावूंक आमची काळजां मोनां लांब रुंद आनी आमचे हात पांय सुदोळ कोर म्हूण बापा लागीं मागुया. जबाब. दोनया देवा ऐक आमचो ताळो भक्तीपणान मारता उलो. जेजून दाखयलेली प्रिती सेवेची देख आमच्या दोळ्या मुखार दवरून एकामेकाची प्रितीन सेवा करूंक आनी अदीक करून देवान आमकां फावो केल्ल्या देणेचो फावो ते भाशेन उपयोग करून आनी सासणाक आमचो इनाम जोडूंक बापाचो आदार मागुया. जबाब. दोनया देवा ऐक आमचो ताळो भक्तीपणान मारता उलो. आमची सोगली मागणी एक करून जेजून शिकयलेले मागणे बापाक उबारुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्या बक्षितांव तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणे पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन.